मीटिंग आम्ही आयज काँग्रेस हावसात घेतल्या हेजे उपरांतच्यो आमी मिटींग म्हणटा थंय घेतल्यो पूण पयलींच्या CLPची मिटींगेक तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। आयज आमी CLP हांगा मिटींग घेतले उपरांत ताबडतोब जे स्पिकराचे सभापतीचे इलेक्शना खातीर जे नॉमिनेशन फायल करून आतां येयलात आनी आमचे बाब रेजिनाल्ड लॉरेन्सो हो आमचो काँग्रेस पार्टीचे वतीन स्पीकर कॅन्डिडेट आनी आमी सगळे जाण 16 जाणांनी वचून आतांच नॉमिनेशन फायल करून तेजे येयल्ले आसात। आमकां काँग्रेस पार्टीक फूल कॉन्फिडन्स आसा की आमी फाल्यां सभापती इलेक्शन आमी जिखतले, कित्याक गोंयच्या लोकांनी काँग्रेसीक कौल दिल्लो आनी त्या प्रमाणे आयज जेन्ना मतदान जातलें फाल्यां प्रत्येक आमदारांक तेजे जे कॉन्सेन्सा जर तुमी विचार केलो जाल्यार तेका आमकां मतां पडटली आनी आमी विजयी जातले, कित्याक गोंयच्या लोकांनी सिंगल लार्जेस्ट पार्टी म्हणून आमकां कौल दिल्लो त्या आदाराचेर जे बाबा रेजिनाल्ड आमचे एक निश्ठावंत अशे खडेगांठ काँग्रेस पार्टीचे लिडर जावन आसात आनी तेजे खातीर सगळ्यांनी एक मतान म्हणटा अशी तेंची आयज निवड जाल्ली आसा। तेन्ना सगळ्यांनी आमी 16 आमदारान जावन वचोन म्हणटा अशें तेंचें नॉमिनेशन आमी फायल केल्लें आसा आनी आनीक फावटी सांगता आमकां आत्मविश्वास आसा, कॉन्फिडन्स आसा की आमकां आमदार जेन्ना वोटींग करता आसतना भोवमतान म्हणटा अशें काँग्रेस पार्टीच्या उमेदवाराक सभापती म्हणून तेंची नेमणूक करतले। नासले उमेदीन आसलें आनी खऱ्या अर्थान कौल ज्या पद्दतीन इलेक्शनाक लोकांनी दिल्लो त्या प्रमाणे आयज काँग्रेस सत्तेर येवंक जाय आशिल्ली, काँग्रेसीक मॅन्डेट दिल्ली आनी इतलें आसतना सुद्दां ज्या पद्दतीन कशे पद्दतीन सरकार फोडून तोडून म्हणटा अशें करप जालां हें जावपाक नाका आशिल्लें, कित्याक जो कौल दिला तो काँग्रेसीक दिल्लो आनी जशें आमी गेली 5 वर्सां आमी विरोधी पक्षाक रावले बसले तशेंच ह्या फावटी भाजपा वाल्यांनी विरोधी पक्षाची भुमिका करपाक जाय आशिल्ली, कित्याक लोकांनी तांकां नाकारलें पूण तरी देखून ज्या पद्दतीन सत्तेचो वापर करून म्हणटा असो आयच्या लोकांक ह्या वाटेन त्या वाटेन एकठांय करून जे जनतेन कौल दिल्लो तेच्या एगेन्स्ट वचून जे सरकार स्थापन करप जालें हें चुकीचें। जे लोकांचो कौल जो आसा लोकांनी जे मॅन्डेट दिल्ली तेजो आदर करून म्हणटा अशें 5 वर्सां तेमी विरोधी पक्षाची भुमिका करूंक जाय आसलें, विरोधी पक्षाक बसपाक जाय आसलें पूण हें तशें घडलें ना। On behalf of the Congress party, I have contested I am the contestant and contestant म्हणलें काय ना स्पीकराचे आमी फॉर्म भरून आतां आयले आनी म्हाका दिसता की ऑल दोज पीपल जे कोणाक दिसता की लोकांची अपेक्षा आसलेली नॉन BJP गव्हर्मेंट सत्तेर येवपाक आनी राज करपाक तेणी म्हाका वोट मारचो, कित्याक लोकांची अपेक्षा आशिल्ली म्हणून तेणी वोट मारपाक जाय म्हाका दिसता आनी म्हाका दिसता की जो एकल्यान विचार करून जे नॉन BJP गव्हर्मेंटान तेणी वोट मारपाक आमी लास्ट 5 years आमी अनअपोज दिवना स्पीकर्स इलेक्शन हे पार्टी आमी अनअपोज दिनाय we will fight it out and we will fight it out to show that Congress party is a united party on behalf of the party आमगेले आमदार आज वयता फाल्यां वयता म्हणून सगळे म्हणटात आमगेले आमदार कोण वचनाय and we are very clear that we will not leave the party आमच्या वतन we want to make a one message to the public की जरी तर आम गव्हर्नमेंट फॉर्म केला ना सर अशें आमी 5 वर्सां काँग्रेस पार्टी म्हणून लोकां निवडून दिले ही मॅन्डेट लोकां बद्दल जात ते भशेन काम करून आमी लोकां बद्दल रावतले म्हणून आमगे एक विचार आहा आनी आमगे ठाम मत आहा दॅट वी विल नॉट लीव द पार्टी। जे गोंयच्या लोकांनी कौल दिला प्रत्येक आमदारांक जे आमदार आतां त्या वाटेन सत्ता आसले सत्ते खातीर त्या वाटेन आसूं पूण त्या मनांतल्यान आसतलें अशें म्हाका दिसना, पूण ताका लागून आमकां दिसता की आमच्या उमेदवाराक फाल्यां वोटींग जाता आसतना आमच्या उमेदवाराक तेंच्या कॉन्सेन्सा जर विचारीत जाल्यार जो कौल गोंयच्या लोकांनी दिल्लो आसा ताका वोटींग मतदान करता आसतना आमच्या कॅन्डिडेटा करतले आनी आमी विजय जातले।